दोन कडेन आहले, एक राशोल आहलोली आनी एक कुडतरी आहलोली. कुडतरी काल डिसिजन घेयला की ऑक्शन करपाचें. एग्जिस्टींग पळय शेतां आहा ते भाशेन, एग्जिस्टींग पळय थोडे आहा ते भाशेन थोड्याचें ऑक्शन करपाचें आनी ते पयशे एकावंटाक घालपाचे, कोणा हात लावपा दिवपा जायना. नाजाल्यार वर्सां वर्सां शेतकार म्हणटाय मान हात म्हणटाय आनी कोण हात म्हणटाय आनी ते हें जाता, थोडे जाण एडवांटेज घेताय तेजी. So we have to see that हें सिस्टम पळय इतलो आदली इतलो वर्सांचो सिस्टम पेडे जायना. आतां राशोलांत आमी काल डिसिजन घेयला. राशोलांत हांवें म्हणलें शेतकारांक सांगिल्लें, बाबा चोय हांगा जगोण फायद ना, तें इतू वर्सां सिस्टम आहा ती पेडे करूं नाकाय, बरे भाशेन करे. So yesterday they took a decision. हांवें म्हणलें डिसिजन घे की जाय तें घे तुमी decision. So they decided to appoint a caretaker. Care टेकरा मदें ऑक्शन जालें. Highest person who bid it got that thing for some 3,25,000. They have to maintain that, give शेतकार to cultivate the field आनी तेंकां कंडिशन घायला. So they have accepted the condition. The fellow who has bidded has accepted the condition and they are going to start work. तें कितें जाता, इतली वर्सांची वस्ती त्यो पेडे करपा दिवपा जायना. मुगे moral responsibility as an MLA हें पेडे करपा दिना आच्या. So I want to request everybody saying that बाबा बरे भाशेन करया, whatever is there. I have even told the parties, why are fighting? Parties didn't come to me, I went to the parties. तुमगे टिवीचे हांवें चोयलें की अशें चलत म्हणून हांवें फोन मारलें तांकां. सो मुगे रिक्वेस्ट तांकां शेतकारांक, try and settle the issue, वाडोवन दिना कांय, कित्याक एक पाट हाती भायर गेलें जाल्यार परतून येवपा ना जाग्यार. सो म्हाका नाका तें. It is a you know तेक हें आहा, तेका तेका व्हॅल्यू आहा, तो व्हॅल्यू पेडे करपा दिवपा जायना. आनी तो बांद आहा तो सायद दर्या देगेर. इवन सेकेंड डिसिजन घेवपा लायलें ताका, तो बांद बांदपाक आखोच न्यू, ताज्या टेंपररी रिपेर्स घेवपाक पयल्यो डब्ल्यू आर डीचेर आनी परमनंटली फूल बांद बांदपाक under 90-10 from the state गव्हर्मेंटाचे फंड्साचेर. That also we have taken a decision. I told them follow up राव नाका आज आनी थोड्या दिसान आनी उदोशेर वचपाक. फर्स्ट पार्ट हांवें केली already, this is the second part. First part आमी हें घातलें, स्लूस गेट घातलें. स्लूस गेट घालपाक तांकां परमिशन घेवन तें घालपाक दिलें. आतां तांकां केअरटेकर घाला. So after the caretaker next process will start. So it is a long term process, म्हणजे फॉलो अप करून करचें पडटलें. कित्याक मुगे माय मेन इंटेन्शन ते आयज झगडटाय, फाल्यां एक जातले. I am not bothered about them. तेंगे इश्यूज आहाय ते, कोण पयशे आयले कोण कितें आयले म्हणटाय ते, let them fight the issues. My issue is मुगे कुट्रे थोडें सारकें करपा जाय, रायतोडें आनी तुगेलें राशोलचें मुसवी सारकें करपा जाय, इतलें.